हो इतलो स्ट्रेच आमचो जो आहा, from Saint Anthony Chapel up to Saint Alex Church, हो खूब तेंप जालो. भितर पायपलायन जी आमी घातलेली सेवेजाची, तेजे उपरांत तेका फूल कोट हॉटमिक्स जावंक ना. आयज तेका double coat hot mix approve जाल्लो आहा आनी हो एप्रुवल हिंगासून up to Saint Alex Church, that is the circle, तितल्याक बसून जातलो. तेजे उपरांत आमी एप्रुवल घेतला आतां, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल मेवला आमकां from Saint Alex Church up to Nagwa Junction. हे तेजे उपरांत काम सुरवात जातलें. तेका तें जावच्या पयलीं तेजे रोडाचें रुंदीकरण विलेज पंचायत ऑफ कलंगूट, आमचो सरपंच जोजफ सिक्वेरा, आमची मॅडम पालयेकर, गीता पालयेकर, सावियो, हांकां सगल्यांक घेवन आनी लायक मायंडेड पिपल, आमचो लक्ष्मण आहा, सगल्यांक घेवन आमी हो रोड दोशी वाटेन 3-3 मिटर रुंदीकरण करून अप टू आमचे जो बॉर्डर आहा, कालांगुटाची बॉर्डर आहा, तितल्याक बसून आमकां करपाची गरज आहा. कित्याक डिवायडर जावन तो रोड येयल्लो आहा आनी हिंगासर बसून केलो जाल्यार आनीक divider right from Palmarina, that is that culvert जो नल्ला आहा व्हडलो, थिंगासून up to Saint Alex Church divider येतलो. आनी येवपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा, कित्याक इतलें ट्रॅफीक वाडलां. जेन्ना फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे येता, हिंगासर भरपूर ट्रॅफीक जाता. आनी म्हाजो रिक्वेस्ट आहा, आमी आदी सांगलेलें अहें की बरो पार्किंग लॉट कोमनिदाद ऑफ कलंगुटाक घेवन आनी टेनंट जो जाग्याचो टेनंट आहा तेका घेवन बरो व्हडलो पार्किंग लॉट करपाची गरज आहा at the entrance of Calangute. आनी ज्यो व्हडल्यो गाडयो आहा, व्हेकल्स आहा, तांकां भितर घेवपाची गरज ना. आउट स्टेशन व्हेकल आहा, तांकां भितर घेवपाची गरज ना. हितून म्हाका दिसता हें आमी करीत जाल्यार पोल्युशन फ्री कलंगूट आमी दिवंक शकतले as far as air pollution is concern. नाजाल्यार इतल्यो व्हेकल भितर येता, सगळे पोल्युशन करता. सगळे रेस्टॉरंटांनी जेन्ना कस्टमर बसता, तांकां त्रास जाता. आनी त्या खातीर ज्यो आउट स्टेशन व्हेकल आहा, त्यो थिंगा दवरून तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी थिंगा करून म्हाका दिसता गेस्टांक आमकां हाडून पावोवपाक जातलें हॉटेलान आनी त्या खातीर आमच्या लोकलांकूय बिझनस मेवतले. हें हांव सदांच उलयता आनी म्हाका दिसता हें जावपाची गरज आहा, कित्याक vehicles have increase 10 folds आनी त्या खातीर ही अत्यंत गरजेची गजाल. आनी village panchayat of Calangute should take initiative to see that the out station vehicles on Friday, Saturday, Sunday do not enter inside and we make arrangement for them to drop to their hotels and our tourist taxis can get the business to take them from there to the beach or take them from there to wherever.